मिशन पॉलिटिकल रिझर्वेशन फॉर शेड्यूल्ड ट्रायब्स ऑफ गोवा या कायद्याप्रमाण केंद्र सरकाराकडेन समन्वय साधून गोंय विधानसभेत अनुसूचित जमाती खातीर सुवातो अधिसूचित करपाची प्रक्रिया सुरू करपाक 15 दिसांचो अल्टिमेटम दिला। 6 महिन्या आदी अधिकृत राज्यपत्रात अधिसूचित जाल्ले असले तरी गोंय राज्य विधानसभा मतदारसंघात अनुसूचित जमातीच्या प्रतिनिधित्वाचे पुनर्समायोजन चालीक लावपाक सातत्यान कळाव जायत आशिल्ल्याचेर गंभीर हुस्को उक्तायला। 2022 आम्ही 18 जुनाक जे आसा हे मिशनाचे कार्य आसा ते सुरू केल्ले। आज कितके उजळले 2026 म्हणजे कितके आम्ही म्हाका एक सांगा आणि कितके पासियस काडपाचे आम्ही हे या सरकाराक आम्ही विचारून करता कितके पासियस काडपाचे। अरे बाबा आम्ही करिना जाल्यार करिना म्हणून सांगा न्ही आमकां फुडलो आमी आमचो विचार करता त्या प्रमाणे आमची तयारी करता आम्ही कितें आमकां ग्रांटेड घेता एसटी म्हणल्यार सगळ्या तुम्ही आमकां ग्रांटेड घेतले। स्टेटमेंट केलो न्ही कोणी ट्रायबल मिनिस्टरान हें केलो स्टेटमेंट हेजे कॉग्निजन्स कोणी घेवप सीएमान घेवप न्ही सीएमान घेवप तेका टेक्निक आयका न्ही तेका तेणी विचारपाक जाय आसलें अशें हर्डल कितें आसा आपूण वता न्ही आपूण हेजे कडेन आमी शाह कडेन उलयता न्ही हो ताजो रिस्पॉन्स आसपाक जाय आशिल्लो पूण तसो रिस्पॉन्स ना। जे सेंट्रल गव्हर्नमेंटाचेर हें हाडटा अथवा गोवा गव्हर्नमेंटाचेर आमच्या हितून आसा ते तेंचेर दबाव हाडटा आणि तेंचे लाड पुरोवपा खातीर हे सरकार जे आसा अथवा सेंट्रल गव्हर्नमेंट जे आसा ते हो फुडलो प्रोसिजर करिना। दुसरे आता आमचे ट्रायबल मिनिस्टर जे आसा डॉक्टर रमेश तवडकर हे आता हे जाल्ल्यात 3 वेळा दिल्लीक वचून आयले आमी हांवूय आशिल्लो बाकीचे आमचे वांगडी आशिल्ले वता थंय आमी लॉ मिनिस्टराक मेळटा लॉ सेक्रेटरीक मेळटा सांगता तांकां हे इतके सोंपें आसा 4 ओळीचे हे काडपा खातीर तुमचे वता कितें केन्ना म्हणटा तुमी हेचो सीएमाचो हे हाडला नोट हाडला म्हणजे कितें आसा एक दुबाव निर्माण जाता जेन्ना तुमी अश्यो गोश्टी करतात ते तुमचें काम न्ही। आनी आतां कितें केलां गोवा गव्हर्नमेंटान आपल्या वयलो बॉल काडून कितें केल्लो आसा आतां ते सगळे हांगा ते सेंट्रल गव्हर्नमेंटा कडेन आसा तेंचे कडेन आसा आमची जबाबदारी सोंपली अशें जाता। तुमकां जर आमची जर खरीच जर कळकळ जर आसा आसत सीएम पर्सनली बाबा तो मॅटर आसा तो हांगासर पाणी खंय मुरता हेची चौकशी इतको व्हडलो एक्सेस आसा फाटीं मेळ्ळे आमी जेन्ना बील हाडच्या पयलीं माननीय आमचे गृहमंत्री आसा अमित शहाक मेळ्ळे तेन्ना बरें मेळ्ळें न्ही बील हाडलें म्हणजे बील कितें आतां फुडलो जो सेन्सस जातलो त्या सेन्ससान आमकां घेवन आनी 7-8 वर्सां काडून मागीर तुमी रिजर्वेशन दितले असो प्रकार। ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर ट्रायबल त्यांनी स्टेटमेंट केलं त्यांना ताबडतोब गोंयच्या सरकाराचे मुख्यमंत्रीचे कर्तव्य जाता त्याने हाचेर वेटेज दिवपाची क्लॅरिफिकेशन दिवपाची। आज गोंयांत ट्रायबल लोक हर मळाचेर दुखल्ले आसा आनी ह्या सरकाराचेर विश्वास ना कितें करीत तें सांगपाक जायना आनी म्हणून परत आमी प्रेसाच्या मुखार येता आनी प्रेसाच्या मार्फत आमी ही मेसेज ह्या गोंयच्या सरकाराक धाडटा आनी केंद्र सरकाराक। आतां गोंयच्या मुख्यमंत्री हाचेर ताबडतोब एक्ट करपाची गरज आसा आनी कितें पळय तें क्लॅरिफिकेशन 15 दिसांच्या भितर सांगपाक जाय ना तर आमी आमची फुडली चळवळ तयार करता। तुमकां खबर आसा सेंट्रल गव्हर्नमेंटान ऑगस्ट 2025 द readjustment of representation of scheduled tribe in assembly constituencies of the state of Goa Act 2025 पास केले। आज मागीर त्या उपरांत त्या कायद्याक प्रेसिडेंटाची सायन मेळ्ळी एसेंट जाली 8 म्हयने जातात तरी आसतना तो सेंट्रल गव्हर्नमेंटान जे मुखावेळेचे कितें करपा जाय आशिल्लें ते आजुनूय केलें ना आनी तेका लागून जे आमकां रिजर्वेशन मेळपाक जो प्रोसेस करपाक जाय आशिल्लो तो आजुनूय चालीक लागना। आतां द रिएडजस्टमेंट ऑफ representation of scheduled tribe in assembly constituencies of the state of Goa 2025 section 2 अशें म्हणटा, it shall come into force on such date
as the central government made by notification in the official gazette appoint. Now, though 8 months have been passed, the central government is yet to notify when the act will come into force. आता त्याक लागून जे मुखार जे कितें करपाक जाय आशिल्लें तें अजूनय चालीक लागना. आता कायद्या प्रमाणे सेन्सस म्हटल्यार कमिशन म्हटल्यार इलेक्शन कमिशन नोटिफाय केला. सेन्सस म्हटल्यार लास्ट सेन्सस मीन्स द सेन्सस held in India in 2001. तरी काय आसतना सरकार अजूनय ऍक्ट चाली लावपा खातीर जे फर्दर नोटिफिकेशन करपाक जाय आशिल्लें तें काडना. त्या खातीर आज आमी हांगा प्रेस कॉन्फरन्स आपयला आनी वी आर डिसअपॉयंटेड. द ST communities of Goa are disappointed the way our government, state government and the central government is acting. Now, Goa government, even our CM has at the time of parliamentary election, they even share पेडास. त्यांनी पेडे वाटले की आमची जे रिजर्वेशन हा जाल म्हणून, पूण अजूनय जो कायदो जावपाक जाय आशिल्लो पुरायेन अजूनय जाल्लो ना. आनी अशें दिसता की सरकार खंय तरी दाखय लिपय करता आनी ताका लागून आमकां परतून शिटकावणी दिवची पडटा. आनी आमी आतां फोंडांत बाय इलेक्शन आसात, आमी आमचे जे ST भाव आसात फोंडा तांचे कडेन मागतात ह्या सरकाराचो विचार करचो. वा सरकार खरेंच जे लोकांक आश्वासन दिता ते पुराय करपाक सोदता वा लोकांक फटयत रावता. कित्याक आमकां तेणी पार्लिमेंटरी इलेक्शन जावचे पयलीं आश्वासन दिल्लें. पार्लिमेंट इलेक्शनाक मिटिंगेक मोठे मिटिंगेक ताणें आपले कार्यकर्ते घेवन पेड फाटले. तरी आसतना आमची जाग्यार पडना. म्हणटकीच आमच्या लोकांनी ती विचार करपाची गरज आसा. आनी आतां खंय तर दबाव हाडपाक जाय न्ही. गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, मनीषा जाधव आणि सानिका नागवेकार.